after holding a protest in the afternoon at Crime Branch and then later at Azad Maidan in the capital city, demanding the arrest of the main accused person who was involved in the brutal assault of Advocate Sawant. Now, on Saturday evening, once again, several lawyers marched to the Crime Branch demanding the arrest of the main accused. Our intention till he is arrested, we want to continue this protest. So let us see what happens. They are adamant that they are not going to arrest him. They are giving us meeting time on Monday 10:30. By the time the case would be destroyed, they very well know it's a 307 case. There is a weapon involved in it. Then you all want to destroy or make a fun of us because we are seeking justice. Make us wait here. We will wait till they arrest him. Sir. जो SP नॉर्थ असताना तो जर SP क्रायमाक अलर्ट करता तेन्नाच तेच्यान इन्व्हेस्टिगेटिंग ऑफिसर समतोच अपॉइंट करूं येतालो. SP क्रायमाच्याच ऑफिसान येवन तेणें करूंक जाय अशी गरज ना न्ही. सेम ऑफिसर्स दोन डुअल ड्युटीज एक्सरसाइज करता. जेन्ना तो फायल SP नॉर्थाची SP क्रायमाक अलर्ट करता तेन्नाच एज SP क्रायम अलर्ट करून तेणें एक्सेप्ट करून ऑफिसर अपॉइंट करूं येता ऑन द स्पॉट तेन्ना. म्हणजे कितें तुमी नाचोवंक सोदता SP नॉर्थानसून फायल SP क्रायमासून त्याच्यान आनीक 2 दिसां उपरांत अलॉटमेंट त्याच्या उपरांत आनीक 4 दिसांनी इन्व्हेस्टिगेशन स्टार्ट करतलो. मागीर तुम्ही सीएमांक बीन मेळटले हे विशय आतां घेवन सीएमान मेळटले काय म्हणटा सीएमाक आमी एड्रेस करूंक सोदता. हेचेर कित्याक आमचेर इनजस्टीस जाता. पण हे टायट शेड्युलान आतां आमकां CM अवेलेबल आसा डेलिगेशनाक मेळटलो आमकां कितें तें आमकां कांय खबर ना. म्हणून आमी सद्याक रावले आमकां हांगा जस्टीस मेळटली म्हणून क्रायम ब्रांचा फुड्यान. तो इश्यू डायवर्ट करून पुलीस एडवोकेट फायट कसो करून दाखोवन प्रेस्टीज इश्यू करपाचें आमकां ना. वी आर नॉट फायटींग अगेन्स्ट द पुलीस डिपार्टमेंट. वी आर नॉट लेवलिंग एलिगेशन्स अगेन्स्ट एनी ऑफिसर अनलेस हू आर इन्वॉल्वड इन द ऑफेन्स दोज एक्सेप्ट दोज हू आर इन्वॉल्वड. हांव कितें म्हणटा फायली ऑफिसांसून ह्या त्या रिजन दिवन तूं इन्व्हेस्टिगेशन करिना. ही एक नॉर्मल मनशाचेर हो FIR जाल्लो. इतक्यान त्याची रिकवरी खातीर अरेस्ट करून तेजे कडल्यान 27 पंचनामा पासून ड्रॉ केल्लो आसतलो आसलो कस्टोडियल इंटरिगेशन जावन तेचे. ह्याच केसीन कित्याक अजून अरेस्ट करिना. हिनियस ऑफेन्स जाला 307 एंड दॅट टू ऑन एडवोकेट एंड देर इज अ वेपन टू बी रिकवर्ड आनी तुमी अजून निमता सांगता प्रोसिजरल निमता सांगता अरेस्ट करपाक. लुकआउट नोटीस काड म्हणीत जाल्यार लुकआउट नोटीस काडिना. तांकां खबर आहा लुकआउट नोटीस काडल्यार आयचो फाल्यां ताका अरेस्ट करचो पडटलो. No, that person is absconding now. How will I know when there is no lookout notice issued to him? They are who's going to tell us whether he is absconding? When a person can be absconding, if police go to search him and he is not found, then he is absconding. So then they have to issue lookout notice to him. They only have not taken steps to arrest him. So how can you say he is absconding? First steps have to be taken by the investigating agency to arrest. Then only when if you are not found, when you go to arrest him, you can say he is absconding. We are not aware. They don't want to arrest him. So how can you say accused is absconding? We cannot say that. Why are you not arresting him? Categorically he is saying file I have not received and I cannot do anything. So I asked him 3 questions. Are you arresting him? I cannot make a statement, he says. Have you undertaken investigation? He said I cannot make a statement on it. Why has the SP not allotted? Did you speak to the SP crime? Did he allot you? He said I cannot. I have spoken to SP and SP has still now not appointed an investigating officer. Going to the High Court, all those other remedies will parallelly go on. That doesn't mean we have to close this agitation. FIR was registered after our agitation. As all of us gathered and fought for the FIR was registered. There was no court order to get the FIR registered. Simple as that. So why our agitation has continued? Because there were 3 demands made. First, registering FIR. Second was to arrest the main culprit, and then suspension. Suspension, relief, whatever we are seeking, we can approach it to the appropriate authority to get him suspended. We are not on there. But our first was register FIR, transfer it to some other agency because Porvorim police would not do it independently. And third was to arrest him. Now they have registered, transferred. Process is already undergone to transfer the FIR to crime branch. It's already transferred. Now crime branch SP and SP North is same. In spite of that, they are saying that they have not allotted it to a particular investigating officer. And stating that reason, they are calling us on Monday 10:30. What is our demand? You allot it immediately and arrest the culprit. Why are you shielding the culprit? See, you all are not satisfying our demand, so there is no other alternative left for us than to extend
protest and continue till the day ends today and tomorrow and go before the honorable prime minister. That is all is left. अंडरटेक करूंक सोदिना आनी ताका अरेस्ट करूंक सोदिना. आमचो सिंपल डिमांड आसा ताका आयज अरेस्ट करचो म्हणून. म्हणजे ते डायरेक्टली सांगतात एसपीन आमकां 10:30 टायम दिला. म्हणजे ते अरेस्ट मांडे 10:30 म्हणजे ते ताका अरेस्ट आयज करूंक सोदिना. सो आमकां कितें ऑप्शन उरला ताका अरेस्ट करसर हांगा बसचें ना जाल्यार आमकां हो प्रोटेस्ट कॅरी फॉरवर्ड करून आयचो डेव्हलपमेंट पीएमा कडेन व्हरचें. ऑनरेबल पीएमा पर्यंत फाल्यां आज तो हे करचो. आज म्हाका एक मिटींग आसलें ना तूं ऑल प्रेसिडेंट्स ऑफ द असोसिएशन्स आनी फोरम्स तेंच्यांनी कितें तरी एक रिजोल्युशन हें केलां. सांग पळयलें कितें आसा तें तेका येयलां तें रेफरन्स कितें तरी केलां तें. सो वी आर पॅरलली गोईंग अलॉंग विथ देम. दीस इज नॉट अ मेन हें वॉट आय मीन टू से. ओके हांव एडवोकेट पुष्पराज नावेलकर. ओके आज जें कितें चल्लां पळय तें पळोवन खरेंच दुर्दैव दिसता की सर्वसाधारण लोकांनी कितें करचें. आयज जी परिस्थिती चल्ल्या आमी एडवोकेटाक जे आमचे मारलो तेजेर अत्याचार जाला म्हणून आमी एफआयआर तेजेर रजिस्टर करची. ती एफआयआर केली पण ताका अरेस्ट करचो म्हणून आमी रावले हांगासर. आमकां सांगलें कितें की जो एसपी आसा नॉर्थ ताणें सांगलें कितें की आपूण जी एफआयआर आसा ती आपूण क्रायमाक फॉरवर्ड करता म्हणून. आनी आज पर्यंत अजून पासून ती क्रायमाक फॉरवर्ड केल्ली ना. क्रायमाक वचून विचारा तो डीवायएसपी सांगता की ती एसपीन आपणाक फॉरवर्ड करूंक ना म्हणून. हें जर आमकां जर एडवोकेटांक अशें जावपाक लागलें जाल्यार बाकीच्या लोकांचें कितें जातलें. जी एफआयआर आसा ती फॉरवर्ड करपाक इतलो टायम कित्याक तर ते आन्सर कितें येता की आमचो जो एसपी आसा एसपी फाल्यां प्रायम मिनिस्टर येवपाक जाता ताका लागून बिजी आसा म्हणून. हांवें तरी कायद्याची खंयचीच तरतूद अशी पळोवंक ना की ज्या हातून की खंय तरी जी एफआयआर रजिस्टर करप फायल करप ती डिले जावं शकता किंवा जे इन्व्हेस्टिगेशन आसा किंवा कोणा कडेन चार्ज हँडओवर करप त्या ऑफिसाक अरेस्ट कर म्हणून ते फुडें ढुकलूं शकता अशें हांवें केन्ना खंय म्हाज्या कायद्यान तरी खंय पळोवंक ना. आनी जी आन्सर येता हेजे वयल्यान अशें दिसता की आज जो एसपी आसा तो खंय तरी जेवचो ना उपाशी आसतलो कित्याक तो घरा कडेन केन्ना वचना रातचो न्हिदचो ना कित्याक फाल्यां प्रायम मिनिस्टर येतलो म्हणून. अशें दुर्दैव आमकां दिसता अशें की तेणें जे परत आन्सर केलें की जी सायन मारून जे फॉरवर्ड करपाक हांगा डीवायएसपीक 5 मिनटां लागतली ताका सायन मारपाक की बाबा हाचेर इन्व्हेस्टिगेशन कर म्हणून. तो अक्यूज थंयच उरलो ताका अरेस्ट करचो पडटा म्हणून तांच्यांनी आमकां ही सिली रिजन दिवप आन्सरां दिवप. आनी आमी आदोगाद आमकां सगळें खबर आसा कशें कायदे कितें आसा ते ती तरतूद कायद्याची कशी आसा ती खबर आसा आनी हाचेर आमकां दुसरे कडेन डायवर्ट करूंक सोदतात. आनी ते सांगतात की सोमारा तुमी सोमार तरी कारवाई करता म्हणून. हेजेर अशें जर दुर्दैव आसत न्हय जाल्यार आमच्या आदोगातांक इतले त्रास जाता. म्हाका आतां कांय कळना की हो जो कॉन्स्टेबल आसा हेड कॉन्स्टेबल जाणें जो अत्याचार केलो गुन्हेगार आसा जेणे अटेम्प्ट टू मर्डर केला ताका अरेस्ट करचे सांडून तुमी तुमची कामां वतात. म्हाका कांय कळना की हो केन्ना मोठो कोण लागून गेला तो कांय कळना. हाचेर कोणाचो हात आसा तोय खबर ना म्हाका. हो कॉन्स्टेबल हेड कॉन्स्टेबल तो म्हाका दिसता हेड कॉन्स्टेबलांचो हेड ना तो हेड सगळ्या डिपार्टमेंटाचो असो म्हाका दिसता. हें जर पळयत न्ही सगळें सादारण हें करीत जाल्यार. आनी हाचे वयल्यान म्हाका इतलें दोळे फुडें दिसता की आतां ज्यो हालचाली चल्ल्या किंवा पुलिसांचे एक बेसिस्तपणां किंवा एक जाग्यार बसप चल्ला ती कित्याक लागून चल्ला ताका प्रोटेक्ट करपाक. तांकांय कायद्याच्या दृश्टिकोनाच्यान खबर आसा की जो एविडन्स थंय आसा जी काम घेवन ताणें कितें हत्यार घेवन कितें मारलो ताका जाचेर इंजुरी जाल्या आमच्या हाचेर कलिगाचेर ती रिकवर करपाक जाय ती मेळपाक जाय. तो डिले करीत तितली आमची एफआयआर किंवा चार्जशीट जे आसा एफआयआर आमची कमी जातली केस वीक जातली तांकां खबर आसा. आनी ते जाणा जावन हे एविडन्स जे डिस्ट्रॉय करपाची जी हें हालचाल चल्ल्या तेजेर खंय तरी कारवाई जावपाक जाय. आनी जितले जे पद्दतीन हे डिले करता तातूंत प्रत्येक जो ऑफिसर जेणे डिले केला तो तितलोच जबाबदार आसा हो गुन्ह्याक हातबोड लावपाक. आनी तांकां खंय ना खंय तांचेरय कारवाई जाली जाय आमकां कित्याक हे गुन्हो जर ताबडतोब जावन ताका ताबडतोब अरेस्ट करपाक ताका डिले करता पळय हे तेंच्या पाटाचेर एकदम सामकें निश्काळजीपणां चल्ल्यात. आनी ही कित्याक करता तें आमकां कोणाक खबर ना. कित्याक हो जर सर्वसाधारण मनीस जर आज जर आयलो थंय जाल्यार ताका सांगच्या पयलींच ताका ते पुलीस पीआय तांचो कोण आयओ आसा तो अरेस्ट करतलो आसलो. हांगासर आयओ अपॉयंट केल्लो ना थंयच्यान ती एफआयआर कॉपी आसा ती थंयच्यान हांगा पावयल्ली ना. हें दुर्दैव आमचें. अशें जर शिस्त जर पुलिसांची चलत जाल्यार खरें आमचें गोंयचें दुर्दैव. आनी हे जी पुलीस प्रणाली आसा ती प्रणालीचेर कोण विश्वास दवरपाचो ना. आज तुम्ही पळयात की कोर्टान ज्यो चार्जशीट फायल केल्ल्यो वता त्यो एफआयआरचेर हेच्या आदाराचेर चार्जशीट फायल करतात. आतां आमचो कलीग आसा तेजेर खोटी एफआयआर फायल केल्ली आसा ती बीन ह्या पुलिसाच्या सांगण्या वयल्यान ताबडतोब एफआयआर केल्ली आसा. ती एफआयआर केल्या पळय ती एफआयआर तेंच्यांनी आपणाक एक प्रोटेक्शन शिल्ड म्हणून केल्या. आनी ती एफआयआर फाल्यां जेन्ना कोर्टान वतली तेन्ना आमचो जो आदोगाद जो आसा जे हत्यार जालो तो थंय झगडटलो की आपूण गुन्हेगार ना भितून म्हणून. तो गुन्हेगार नासतना ताका गुन्हेगार केला ही अशी फॉल्स चार्जशीट एफआयआर करता पळय त्या पुलिसांच्या विरुद्ध कारवाई करपाक जाय. कित्याक सगळें तांकां खबर आसा तांकां व्हिडिओ दाखयला कोणी कोणाक मारला. हें सगळें केलें आसतना असो गुन्हो करता आनी तेजेर खोटी चार्जशीट एफआयआर फायल करता तर तांचेर तितलोच गुन्हो नोंद करपाक जाय ऑफिसरांचेर की तांकां सस्पेंड करपाक जाय. आतां हें जें कार्य केलां हितून जो पीआय आसा तेणें आपूण स्वता एडमीट केला
की आपूण त्या मनशांक धाडलेले ज्या प्लेसीर गेल्ले ते आनी जे नाकाले कृत्य ज्या कृत्यान तांकां कायदेशीरपणे जे म्हाका तरी दिसता की सिवील मॅटरीन तांकां इंटरफियर जावपाक रायट ना, कोणाचें सामान घरांतले भायर हाडपाक तांकां रायट ना, तरी पण तेंच्यान जे स्थितीन केलें तें ताका तो PI आसा तो आपूण जबाबदार आपूण धाडला म्हणून सांगता. ही असली कार्य करपाक किंवा आमी जेन्ना पळयता एक एप्लिकेशन जर पुलिशेन करीत की प्रोटेक्शन पुलीस दी म्हण केन्ना पुलीस प्रोटेक्शन आमकां मेळना, ते आमकां ऑर्डर दी म्हणटा, खंयची कोर्टाची ऑर्डर दी तरच आमी येता. आनी हे पद्दतीन कोर्टाची ऑर्डर ना कांय ना आनी सिवील मॅटरीन डायरेक्टली वचप म्हणजे एक प्रकारचो गुन्हो. ताका लागून तितून PI, DYSP जावं SP जेणी ह्या केसींक लागून जे निश्काळजीपणा बाळगल्या पळय सगळे तितलेच जबाबदार आसात ज्या गुन्हेगारान गुन्हो केला इतलो. ताका लागून हांव विनंती करता सगळ्यां कडेन, ह्या गोंयचे जे लोक आसात तांचे कडेन विनंती करता, हें आयज आमचेर जालां फाल्यां तुमचेर जावं शकता. ताका लागून तुमी जे पद्दतीन हाचो प्रतिकार करूं शकता ते पद्दतीन प्रतिकार करतना आमचो साथ दियात, कित्याक कायद्याचो दृश्टिकोन बदलपाक जाय आनी पुलिसांची शिस्तय बदलपाक जाय. हेका आमी खंय तरी आतां आवाज उठोवपाक जाय. देव बरें करूं. हय, आतां हो क्रायम रेजिस्टर जाल्लो आसा काल. तुमकां खबर आसा जवळ जवळ 3 दीस जाले हो क्रायम ऑफेन्स जो कमीट जाला. Okay. Just continue. You continue. हो ऑफेन्स कमीट केल्यार आतां 36 आवर्स जाल्ले आसा आनी कालूच तेंच्यांनी आमी इतलो फॉलोअप केल्या नंतर क्रायम रेजिस्टर केलो. बट द क्रायम नाव इज ओन्ली ऑन पेपर. जशें आमकां एश्युरन्स दिल्ले SPन हो क्रायम रेजिस्टर करा म्हणून ताणें डायरेक्शन दिलें. And he also directed, put his order that this crime has to be transferred for a free and fair, impartial investigation to the crime branch. Now, this free and fair, impartial investigation, which was stated by the SP, has not also started. ताणे हांगा क्रायम रेजिस्टर ट्रान्सफर करून IO सुद्दां आतां अपॉइंट केल्लो ना आनी इन्व्हेस्टिगेशन स्टार्टूच करूं ना. FIR आसा तो फक्त पेपराचेरूच आसा. अँड द SP इज नाव सप्रेसिंग दीस FIR अँड सप्रेसिंग द इन्व्हेस्टिगेशन. वी आर डिमांडिंग अरेस्ट ऑफ द एरंट ऑफिसर बिकॉज वेपन हॅज टू बी रिकवर्ड. सीन ऑफ ऑफेन्स पंचनामा हॅज टू बी कंडक्टेड. देर मे बी वायटल एविडन्सीस which could be destroyed. These pieces of evidences has to be attached. अशें आसतना IO सुद्दां अपॉइंट जायना ह्या क्रायमान आनी एक्सक्यूज दिता की बाबा SP खंयचे तरी प्रायम मिनिस्टर येयल्लो आसा, ते प्रायम मिनिस्टरच्या बंदोबस्ताक आसा म्हणून. मान्य करता, प्रायम मिनिस्टराक जाता पळय तितकी एक्चुअली सेक्युरिटी दिवपाक जाय, पूण ती सेक्युरिटी दिवपाची मशिनरी वेगळी आसा आनी पुलीस ॲडमिनिस्ट्रेशन जें आसा पळय जें 24 तास कार्यरत आसता तें काय बंद पडना न्ही. सो SPन ही दखल घेवपाक जाय. बाबा हांगा पुलीस स्टेशन तेजें चालू आसा काय बंद आसा पळय तें. तुका सांगला पुलीस स्टेशन बंद कर आनी प्रायम मिनिस्टराक सेक्युरिटी दी म्हणून, हांगा क्रायम जायत रावतले परत. सो SP कडेन मागता की तेणेन दखल घेवची. खंय आसा पळय थंयल्यान आमी हांगा एडवोकेट येयल्ले आसा क्रायम ब्रांचान, तुमी आतां IO तरी अपॉइंट करा. कोणाक एसायन केल्या हें इन्व्हेस्टिगेशन तें आमकां सांगात. आनी तो पुलीस ऑफिसर जेणेन पळय हो घातक वार केल्लो, अटेम्प्ट टू मर्डर जो केला पळय, जो मेन कल्प्रीट आसा पळय, तो बाबा हो एब्सकॉन्डिंग आसा, तो पुलीस स्टेशनार येता, कामाक आसा, काल पर्यंत तेणें हजेरी लायल्या काय तो खंय आसा हें आमकां मातशें सांगचें. गोंयकारांक सांगचें, लोकांक सांगचें की लोक जाणून घेवंक सोदता बाबा अशी जी कृत्यां करता पळय हे पुलीस ऑफिसर ते खरें लिपता कशें काय म्हणून. हें अशें आमकां विचारपाचें. Sagun Gowde for Herald TV.